नमस्कार. सगळ्यांक आंतरराष्ट्रीय चली दिसाची होनहोनीत परबी. कोंकणी भाषा मंडळाचे चित्रंगी व्यासपीठ आंतरराष्ट्रीय चली दिसा निमतान आयोजित करता ऑनलाईन चर्चासत्र. या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक उर्बेभरीत येवकार. कोंकणी भाषा मंडळाचे चित्रंगी व्यासपीठ महिला आणि तरणाट्यां खातीरचो खाशेलो प्लॅटफॉर्म. मंडळ दर वर्सा साहित्यीक आणि सामाजीक मेळावे घडोवन हाडटा. 2009 वर्सा सावन सुरू केल्या उपरांत आयज मेरेन वेगवेगळ्या विशयांचेर आणि थळांचेर चित्रंगीन आपले मेळावे घडोवन हाडल्यात. साहित्यीक विशया बरोबर सामाजीक आणि राजकीय विशयांचेर आता चित्रंगी भर दिवपाक लागला. या कोविड काळात चित्रंगीन साबार कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. आंतरराष्ट्रीय चली दिसा निमतान मासीक पाळी एक नैसर्गिक प्रक्रिया ह्या विशयाचेर व्याख्यान, संवसारीक बायलां दिसा निमतान सामाजीक चळवळींत वावुरपी बायलांच्या संघर्षाची काणी, तशेंच गुरुवारपणांत कोविडाची लागण, समज गैरसमज ह्या विशयाचेर खासा व्याख्यान, तशेंच डॉक्टर मुथुलक्ष्मी रेड्डी हांच्या जन्मतिथी निमतान बायलां खातीर राजकीय आणि समाज बदलाची बुन्याद घालपी डॉक्टर मुथुलक्ष्मी रेड्डी ह्या विशयाचेर चित्रंगीन खाशेल्यो कार्यावळी आयोजीत केल्या. आणि अशीच आयज एक कार्यावळ चित्रंगी घडोवन हाडटा. आयच्या सत्राचो विशय जावन आसा राजकीय मळार बायलांचें फुडारपण आनी सक्रियता. आयच्या ह्या सत्रांत वांटेकार जाल्ल्या सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आयज आमकां वांटेकार म्हणून लाभल्यात भौमानिस्त एडवोकेट आशमा बी, गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्यो उपाध्यक्ष, तशेंच गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या बायलांच्या विभागाची अध्यक्ष म्हणून तांचें कार्य चालू आसा. तशेंच भौमानिस्त रिमा सोनुलेकर, मुरगांव नगरपालिकेची आदली उपनगराध्यक्ष, भारतीय जनता पक्षाच्या युवा मोर्चाची उपाध्यक्ष आणि शिक्षिका म्हणून तांचें कार्य चालू आसा. आणि आयच्या सत्राची तिसरी वांटेकार जावन आसा भौमानिस्त एडवोकेट सियोला वाज, एक समाज कार्यकर्ती आणि मडगांव नगरपालिकेत निवडणुकेत तांच्यांनी वांटो घेतिल्लो. मंडळा वतीन तुमचो येवकार. तशेंच ह्या कार्यावळींत आमचे आयचे संयोजन करपी आमकां लाभल्यात भौमानिस्त राधिका कामत सातोस्कर, तांचेय मंडळा वतीन येवकार. कोंकणी भाषा मंडळाचे अध्यक्ष भौमानिस्त अन्वेषा सिंगवाळ हांचे कडेन विनंती करता तांच्यांनी येवकाराचे आनी प्रास्तावीक उलोवप करचें. सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार आणि आंतरराष्ट्रीय चली भुरगे दिसाची सगळ्यांक हुनहुनीत परबी. कोंकणी भाषा मंडळाच्या वतीन आयच्या दिसा तुमकां सगळ्यांक हांव येवकार दिता. कोंकणी भाषा मंडळ आपल्या चित्रंगी मंचाच्या खाला सदांच वेगवेगळे उपक्रम घडोवन हाडटा. प्रितीबाईन सांगला त्या प्रमाण वेगवेगळी चर्चासत्रां, वेगवेगळी डिस्कशन्स, वेगवेगळ्यो मुलाखती चित्रंगी मंचाच्या खाला आमी घडोवन हाडटात. आणि चित्रंगी मंचाच्या खाला फक्त चर्चा आणि जागृताय करपाचोच हावेस न्हय, जाल्यार वेगवेगळ्या विशयांचेर विचार मंथन जावचें आनी तातूंतल्यान थोडेफार जे कितें आमच्यांनी मेळोव येता ते मेळोवचें हो हावेस बाळगून चित्रंगी मंचाच्या खाला कोंकणी भाषा मंडळ काम करता. इश्टानो, कोंकणी भाषा मंडळान आपल्या 60व्या वर्सात पदार्पण केलां. 1962 वर्सा स्थापन जाल्ली ही संस्था मोठ्या दिमाखान आपले काम मुखार व्हरता. अशा वेळार तुमचो सगळ्यांचो तेंको कोंकणी भाषा मंडळाक सदांच मेळत आयला हाची आमकां खोस आसा आणि तुमचो सांगात आमकां हाचे मुखार मेळत रावतलो हेंय आमकां खबर आसा. चित्रंगी मंचाच्या खाला आमी आयज चली भुरगे दिसाच्या निमतान एक खाशेली कार्यावळ, खाशेलें चर्चासत्र हांगा घडोवन हाडटात. आमकां खबर आसा की शिक्षणाची क्रांती जाली आणि बायलो सगळ्या क्षेत्रांनी पावल्यो. तो मागीर शिक्षिका जाल्यो, दोतोर जाल्यो, इंजिनियर जाल्यो. आमी सदांच म्हणटात की बायलो आयज खंय ना, बायलो पायलट जाल्यो, बायलो राजकारणात पावल्यो, सगळ्या मळांचेर बायलो आसात. पूण जेन्ना फुडारपण करपाची वेळ येता, जेन्ना लिडरशीप घेवपाची वेळ येता, तेन्ना खंय तरी बायलो कमी पडटात काय कितें, किंवा आमी जर रेशियो पळयलो, आमी आंकडो पळयलो जाल्यार थोडोसो समतोल वेगळो आसा काय कितें,
हे जाणा जावन घेवपाचो आमी आज यत्न करतात आणि खास करून राजकारण हे क्षेत्र आमी वेचून काडला आयच्या चर्चे खातीर, कारण एक भोव महत्वाचें क्षेत्र गळ्यातूय रोखडीच वेचणूक जावपाची आसा. आमकां खबर आसा की कितलें महत्वाचें आसा राजकारणात योग्य मनीस आसप, कारण थंयच्यान बदलाक सुरवात जाता, थंयच्यान कितलीशींच धोरणां निश्चित जाता आनी अशा ह्या महत्वाच्या क्षेत्रांत बायलेची सक्रियता कशी आसा, फुडारपण कशें आसा, हें जाणा जावन घेवपाचो आयज आमी हांगा यत्न करतात. आनी ह्या विशयाचेर चर्चा करपाक आमच्या कडेन हांगा एडवोकेट अश्माबाई, रिमाबाई तशेंच एडवोकेट सियोलाबाई आसा, जी वेगवेगळ्या पक्षांतल्यान किंवा पक्षाच्या भायरूय बी आपलें काम करत आसात. फक्त राजकीय न्ही जाल्यार सामाजीक क्षेत्रांतूय भोव मोलाचें योगदान तांचें आसात आनी तांच्या कडल्यान आमी जाणा जावन घेवपाचो यत्न करतली की राजकारणांत बायलांची परिस्थिती आयज कितें आसा. ह्या चर्चा सत्राचें संयोजन राधिकाबाई करतले. हांव तांकां सगळ्यांक ह्या वेळार येवकार दिता, तशेंच तुमकां सगळ्यांक ह्या वेळार येवकार दिता आनी ह्या चर्चा सत्रांतल्यान जितले जाता तितले विचार घेवन आमी मुखार या. सगळ्यांक परत एक फावट येवकार दिनात. देव बरें करूं अन्वेषाबाई. मुखावेली सुत्रां हांव राधिकाताई कडेन सोंपयतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं प्रिती, देव बरें करूं अन्वेषा. खास म्हणल्यार जशें अन्वेषान सांगलें की राजकारण हो विशय जो आसा तो खूबच महत्वाचो विशय आसा, कारण इट इज जेन्ना आमी राजकारणा बद्दल उलयता तेन्ना खंय तरी एक लिडरशीप ही महत्वाची थारता. जर तुजे कडेन लिडरशीप क्वॉलिटीज आसा जाल्यारूच राजकारणांत तग धरूं शकता, अशें म्हणल्यार अतिताय जावची ना. आनी जे वेळार लिडरशीपचो विशय येता त्या वेळार खंय तरी आयच्या ह्या पुरुशप्रधान संस्कृतीत बायलां शेणल्यात काय कितें, बायलां नाच काय कितें असो विशय येता. कारण आजकाल जर आमी पळोवंक गेली जाल्यार खूब हातावयल्या बोटार मेज सारकी बायलां आज राजकारणांत एक्टीव आसात किंवा एक्टीव जावन गेली. कारण खूब कमी प्रमाण आज मेरेन जर आमी गोंयचो स्वतंत्रताय उपरांतचो जर इतिहास पळयत जाल्यार मेल दादले मुख्यमंत्री कितलेशेच जावन गेले, पूण बायल मुख्यमंत्री आज मेरेन फक्त एकटीच आसा, ती म्हणल्यार शशिकलाताई काकोडकार. इवन जेन्ना आमी विधानसभेत गोंयचे आपापल्या मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करपी बायलां पळयता जाल्यार एकूण गोंयांत 40 मतदारसंघ आसा आनी ह्या 40 मतदारसंघा भितर एक किंवा दोन मॅक्झिमम 2 बायलो आमकां विधानसभे भितर दिसती पडटा. अशें कित्याक? हो विशय खरें म्हणल्यार कोंकणी भाशा मंडळान बरो चूज केल्लो आसा. ह्या विशयाचेर चर्चा जावप खूब गरजेचें आसा आनी अशीच आमचे भितर आज चर्चा करपाक जे मानेस्त आसात ती बायलां आपापल्या मळार खूब एक्टीव आसात, बरीच कार्यरत आसात. आमचे मदीं आसा एडवोकेट अश्मा सय्यद, बायरिमा सोनुल्लेकार, एडवोकेट सियोला वाज. ही नांवां तशी तांच्या क्षेत्रांत खूब एक्टीव आसात, तांचें कार्यय तशें बरें आसा. प्रितीन पयलींच वळख करून दिल्ली आसा. हांव आनीक तांची वळख करून दिवन आनीक आमी वेळ वगडावया नाका, आमी रोखडीच चर्चेक सुरवात करुया. पयले जेन्ना म्हत्वाचो विशय येता तेन्ना म्हणल्यार आरक्षण. अशे खुबशे फांटे आसात जंय जंय आरक्षणाची गरज पडटा, मागीर ते जातीक लागून आरक्षण आसूं येता किंवा हेर कारणाक लागून आरक्षण आसूं येता. थोड्यांची फायनान्शियल स्टेटस पळोवनूय बी आरक्षण दितात आनी ह्याच आरक्षणा भितर खंय तरी बायलां शेणत चल्ल्या. बायलांकूय आरक्षणाची गरज. अशी आयची ही पुरुशप्रधान संस्कृती आनी ह्या पुरुशप्रधान संस्कृतीक लागून आरक्षणाची बायलांक गरज पडटा काय? आमी हो विशय पयलीं घेवया, हो प्रश्न पयलीं घेवया. हांव आमचे जे मानेस्त आसा तांकां विचारूंक सोदतां, तांचें मत जाणून घेवपाक सोदतां की आरक्षणाची बायलांक गरज आसा जाल्यार ती कित्या खातीर आसा. पयलीं म्हाका एडवोकेट अश्मा सय्यद तुमचे विचार ह्या विशयाचेर कितें आसा? आरक्षण रिजर्वेशन जे आसा, एक्चुअली विमन आर ऑप्रेस्ड फ्रॉम सेंचुरीज आणि रिजर्वेशन इज मस्ट. विमन actually at the panchayat level and the urban local bodies, reservation has helped them to come forward,
to play a vital role. They participate in politics. Women in the last decades जर आम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार बायलां खंयच पॉलिटिक्सान नाशिल्लीं, पण पंचायत लेवलीचेर आनी अर्बन लोकल बॉडीजाचेर तेन्ना रिजर्वेशन जाले, देन चडशी बायलां मुखार येवपाक लागली आनी तेंच्यांनी आपलो भाग्य, दे पार्टिसिपेटेड इन इवन इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स, रॅलीजान तेंचे डिसिजन मेकिंग दे केम फॉरवर्ड. पण जेन्ना ती इलेक्ट जावन आयली, एंड वी हॅव सीन दॅट दे हॅव ब्रॉट अ actually a change in their cities, in the villages. So there's been a development and overall well-being of the society. So हे तेंका रिजर्वेशन मेळटकच तेंका तो एक मोटिवेशन आयलो, and that motivation has led more and more women into politics. आणि आयज आमी पळयता की बायलां मुखार सरपा सोदतात, पण खंय तरी some obstacles they are facing, because of which they are not able, I can call it a gender bias. So because of this, I feel the reservation is must or reformative action. So this is a need, because बायलां सदांच ऑप्रेस केल्ली आसा. Consider the scheduled caste, the tribes, the minorities, they are always been oppressed, and this reservation will give them a opportunity to come forward, to be a part of the political decision making, to be in the assembly, which will help a better society. Growing of women in politics will, I feel, will grow. So society will grow in a better way. ॲडव्होकेट अश्मा सय्यद हांणी बरो विचार मांडलो. ताजें अशें म्हणणें आसा की रिजर्वेशन, आरक्षण जर बायलांक दीत जाल्यार तातूंतल्यान खंय तरी बायलांक एक उर्बा मेळटा. आपले कार्य, आपली जी उमेद आसा, आपले भितर जे कसब आसा, राजकारण हँडल करपाचें, राजकारण चलोवपाचें जे कसब आसा तें दाखोवपाची खंय तरी बायलांक एक संद मेळटा अशें ॲडव्होकेट आश्मा बाईचें म्हणणें आसा. बाय रिमा सोनुलेकर आसा, बाय रिमा लागीं मागता की ताणें ह्या विशयाचेर आपले विचार व्यक्त करचे. नमस्कार. म्हाका अशें दिसता की ह्यो प्रश्नच पयलीं येवप न्हू की आरक्षण कित्याक. म्हाज्या हिसपान एक बायल जेन्ना दादल्या वांगडा समान आमी म्हणटा की वुमन एंड मेन्स आर इक्वल, जेन्ना तेका इक्वल ट्रीट करा. आरक्षण करच्या परस हांव स्वता समज एक दादल्या वांगडा उबे रावंक शकता जाल्यार एक जनरल कॅटेगरीन इलेक्शनाक रावन लडपाक कित्याक शकना. आरक्षणाची कितें गरज, फक्त गरज जी आसा ती बायलांक फुडें काडपाची. रिजर्वेशन करच्या परस बायलांक फुडें काडा. तेच कॅन्डिडेट, तेच MLA कॅन्डिडेट दवरच्या परस खंयचें इलेक्शन आसूं नवे फेसीस हाडात, बायलांक प्रमोट करा. बायलां समज एक दादल्या वांगडा रावन एक खंयच्या पार्टीचो स्लोगन दिवन पार्टीवर कॅम्पेनिंग करूंक शकता जाल्यार ती इलेक्शनाक रावंक शकता. तेज्या खातीर रिजर्वेशन करपाची गरज ना. करपाची रिजर्वेशन खेका जेन्ना मिनिस्ट्री आसता तेन्ना 50% फॉर वुमन्स करा. फॉर एक्झाम्पल जेन्ना वुमन एंड चायल्ड आसता तो एक दादल्या कडेन आसूंक शकना, तेन्ना तो रिजर्व करा. तो खातो फक्त बायलेक मेळपाचो आनी बायलांक फुडें काडपाक जाय. रिजर्वेशन केलें म्हणून रिजर्वेशन केलें जाल्यार आमदार नाल्यार मंत्री आपल्या बायलेकूच दवरतलो. सामान्य बायलेक केन्नाच ऑपॉर्च्युनिटी मेळची ना. रिजर्वेशन करच्या परस कोणाक इंट्रस्ट आसा तेका फुडें काडपाचें. आनी आय फील कोणूय बायल आसूं ती whoever it is फायट करपाक और फुडें सरपाक खूब इम्पॉर्टंट आनी हिम्मत आसा एक बायले कडेन ती करूंक शकता. फॉर दॅट रिजर्वेशन इज नॉट इम्पॉर्टंट. फुडें काडप आनी फुडें काडटा तेका फुडें सरपाक दिवप इज मोर इम्पॉर्टंट. वा, हे रिमाबाईन आपले विचार बरे व्यक्त केल्ले आसा. एकदम कडकडीतपणान ताणें सांगिल्लें आसा की बायलांक आरक्षण कित्याक जाय, आरक्षणाची गरजूच ना, मुखार सरा. हो संदेश म्हाका दिसता नक्कीच आमकां जी बायलां आतां सध्या आयकतात तांच्या खातीर हे बरे स्ट्रॉंग अशें हे ठरतलें मुखार सरपाक.
फुडल्या सुवातेर आसा भोवमानेस्त एडवोकेट सियोला वाजबाय. हॅलो. सियोला बाय. येस. माझे कमेंट. हय हय. हय. आता हे आरक्षणाचे आमकां खबर आसा की गोंयांचे असेंब्लीन SCचे आरक्षण आसा. I think one seat is for SC. Okay, if I'm not mistaken, maybe it is Perne. So गोंयांत आरक्षण आसा, पूण ते कास्ट बेस्ड आरक्षण आसा. आणि सगळ्यांक खबर आसा कास्ट बेस्ड जे पॉलिटिक्स आसा ते चल्ला गोंयांत. आणि जेन्ना आमी तांकां एक्स्ट्रा स्कीम दितात आणि एक्स्ट्रा तांकां अपीजमेंट करतात, मागीर ते आमकां एक्स्ट्रा वोट बी दितात. इट्स अ क्विड प्रो क्वो अशें म्हणटात आमी लिगलान, क्विड प्रो क्वो. सो हे कास्ट बेस्ड चल्ला. पूण जर तुम्ही बायलांक आरक्षण दिवपाक सोदता तर तुमकां दिसता की तुमकां रिटर्नान कांयच मेळचें ना. यू विल नॉट गेट एनीथिंग इन रिटर्न. कित्याक बायलांक जर आरक्षण केलें तर पार्टीजांकूय खबर आसा की हो वोट अनडिवायडेड वोट आसतलो. हो वोट मोटिवेटेड वोट आसचो ना. हे बायल जे आसा ते आपणच चिंतून आपणच वोट करतले. कोणे म्हाका आरक्षण दिले हेका लागून ते वोट करचे ना. बायलां जे आसा ते स्कीम आनी इश्यूज पळोवन वोट करतली. सो तेतूंत काय मायलेज ना न्ही. एनी पॉलिटिकल पार्टीयाक कसलेच मायलेज ना बायलांक रिजर्वेशन दिवन. फक्त बायलांकच मायलेज आसतले. अँड वन मोर थिंग इज आमी पळयतात की जे पार्टीज लेफ्ट ओरिएंटेड आसा, सेंटर टू लेफ्ट ओरिएंटेड आसा, हे पार्टीज सोशलिस्ट आयडियोलॉजी घेवन म्हणटात की आरक्षण बऱ्याक जाता. पूण जे पार्टी रायट ओरिएंटेड आसा, जे म्हणटात की आमचे इकॉनॉमी मिक्स्ड इकॉनॉमी जावपाक शकना, जे रायट ओरिएंटेड आसा, एक्स्ट्रीमिस्ट आसा, तसले पार्टी म्हणटात आमकां आरक्षण नाका. नाव टू बिल्ड ऑन जे पॉइंट एडवोकेट आशमान म्हणले, आय ऑल्सो बिलीव दॅट आरक्षण आसपाक जाय. आमी कितें करतात न्ही, आमी बायलांचे भास, आमी बायलांचो भास मुखार दवरतात. आमी मर्दांचो भास मुखार दवरनात. आनी जे आतां पयले साकूनय जायत ऑप्रेशन आशिल्लें बायलांचो, आतां ते कमी ना. मातसो इम्प्रुवमेंट जाला, एड्युकेशना लागून मातसो इम्प्रुवमेंट जाला, पूण इट इज नॉट कंप्लीट. द वर्क इज नॉट येट डन. जाल्यार वर्क डन आशिल्लें जाल्यार तुमकां दिश्टी पडटा आशिल्लें की बायलां आपणा बलबुतीचेर कंटेस्ट करून जिखपाक शकपाचें आमी पळयनात तशें जायत. अजुनूय सगळे पैशांचे आधार वरती हे सगळे असेंब्ली चल्ला. So it is also a known fact that women will not have as much money as men. It is given. If you see in India, land distribution, around only 10% land is vested in women, individual owners. ये कित्याक आमचे आता कसले जमीनदारी ऍक्ट आसा, कसले मुणकार ऍक्ट आसा, कसलेच ऍक्ट आसा जाल्यार इवन इन द हिंदू सक्सेशन ऍक्ट 2005 अमेंडमेंट जाल्ले 2005 तेन्ना लेडीजांक प्रॉपर्टी वेस्ट जावपाक जाता आशिल्ले, बट नॉट बिफोर दॅट. सो वी फायंड दॅट विमेन आर नॉट हॅव्हिंग अ लॉट ऑफ प्रॉपर्टी, म्हळ्यार एसेट ना तांचे कडेन. मागीर विमेना कडेन जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मातसो कमी आसा, इतलेच कमी न्ही पूण मातसो कमी आसा. तांकां वेजीस कमी आसा. इफ यू सी लेबर, अनऑर्गनायज्ड सेक्टर लेबर, men get 800 rupees and women get 500 rupees for the same day, same work. So असे रियल वर्ल्ड प्रॉब्लेम्स आणि रियल वेज गॅप जावन आणि बायस गॅप जावन there is a lot of problem for women. So it cannot be said, it is really very appalling जर कसलीच political party म्हणतात की लेडीजांक reservation जावपाक जायना, then that is a very unfortunate and it's a mentality that is not founded on research. Second point I want to make is कित्याक आमचे सोसायटी पेट्रियार्कल सोसायटी आसा, तर आमी काजार जावन आनी खंय वतात. Am I right? There is a migration. The greatest migration in India is of women. It is not of people moving from rural to urban areas for jobs.
the greatest migration in India is upon marriage of women. So जेन्ना आमची चलयो एक जाग्यासून दुसऱ्या जाग्यार वतात तांचो बेस शिफ्ट जाता आणि त्या टेरिटरियांत इफ यू आर टॉकिंग अबाउट लेट अस से मारगांव वर्सेस फातोर्डा इफ आय मीन इफ आय मीन मारगांव and I get married in फातोर्डा म्हजो मारगांवचो बेस गेलो आणि फातोर्डान म्हाका नवीन बेस generate करचे पडटा and with what I can only generate that base with men because the men are stable in that area. Do you understand? So this is the key factor which is going to determine that women are going to lose. Plus, आम्ही women म्हणजे आम्ही बायलांचो आमचो गर्ल्सांचो आमचो एक एकवट असता एक फ्रेंडशिप असता जेन्ना आम्ही धाकटी असतना तो फ्रेंडशिपूय ब्रेक जाता that relationship gets fragmented as soon as the girls have to migrate in different areas. If you see, male friendships remain intact, female friendships disintegrate. When these female friendships disintegrate, it means that I cannot count on my old female friends. I cannot count on new female friends because the bond is not there. Bond is broken by marriage. Okay. So even if you have your WhatsApp and all, please let's be realistic. The bond is not as strong as it is with males because males are in one area throughout their life. So अशें जावन आमचो तो एक automatic bias आसा, you cannot deny it. So I think reservation has to be there. Maharashtra in their local body has 50% reservation. Mulya Tanche local body in BMC, you can have more than 50% women at a given time. So what is the problem with Goa? It just seems like it is motivated, there's nothing else. That's my comment. खूप बऱ्या तरेन आणि खूप विस्तारान ताणें आपले म्हणणें जें आसा तें हांगा मांडिल्लें आसा आनी तातूंत ताणें एक मुखेल मुद्दो काडिल्लो आसा तो म्हणल्यार मायग्रेशन ऑफ वुमन आफ्टर मॅरेज म्हणल्यार आपल्या एका बायलेक किंवा एका चलयेक आपली वळख दोनदा निर्माण करची पडटा पयली आपली वळख निर्माण करची पडटा ताका जल्माक आयले उपरांत ताजो जो प्रवास जल्माक आयले उपरांत लग्न जाया मेरेन ताजो जो एक प्रवास आसा त्या प्रवासा भितर ताका आपलें अस्तित्व आपली वळख निर्माण करची पडटा ताच्या उपरांत जेन्ना तें लग्न जाता लग्न जाल्या उपरांत तें दुसऱ्या जाग्यार वता थंय ताका परत लग्न जाल्या नंतरचो ताजो मुखावयलो जिणेचो प्रवास तो ताजो प्रवास नंबर 2 त्या प्रवासा भितर ताका परत आपली वळख नव्यान निर्माण करची पडटा आनी हो खरो खूब बरो मुद्दो ताणें हांगा मांडिल्लो आसा आनी त्या गजाली खातीर तरी ताका दिसता की बायलांक रिजर्वेशन आसचें आनी खरेंच खूब बऱ्या तरेन आमचें डिस्कशन चल्लां आनी एक अशें म्हणटात आमी की आतां खरें म्हळ्यार वेंचणुकेची रणधुमाळी सुरू जाल्ली आसा प्रत्येक पक्ष आपापले अस्तित्व दाखोवपाक आपापले बळकटी दाखोवपाक आपले बळगे दाखोवपाक मेन म्हळ्यार आपले बळगे दाखोवपाक प्रत्येक पक्ष आज वेगवेगळ्यो क्लुप्त्यो काडटा वेगवेगळ्यो आयडियाज काडटा आनी तातूंत भितर आपल्याक कितल्या लोकांचो सपोर्ट आसा प्रत्येक आता गोंयांत कितलेशेच पक्ष आसा प्रत्येक पक्ष आपल्या कितल्या लोकांचो सपोर्ट आसा हें दाखोवपा खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो काडटात वेगवेगळे प्रोग्राम्स करतात आनी गर्दी करतात आनी त्या गर्दे भितर म्हाका दिसता 80% किंवा 70 to 80% गर्दी बायलांची आसता आनी बायलां असली की बायलांक आपयली म्हळ्यार बायलां चड गर्दी करतात आनी ताका लागून त्या पक्षाक दाखोवंक मेळटा की बाबा आपल्याक कितल्या लोकांचो सपोर्ट आसा घे 6,000 5,000 6,000 2,500 3,000 अशे तरेचे आंकडे प्रत्येक पक्ष सांगत आसा अशा वेळार म्हाका दिसता की बायलां जी आसात मतदार बायलां जी आसात तांकां फक्त वेगवेगळे राजकीय पक्ष गर्दी करपाकूच वापरतात काय हो एक मुद्दो विचार करपा सारको आसा तांकां प्रतिनिधित्व दिनात तांकां राजकारणा भितर तांचो जागो कितलो आसा तांचे म्हणणे कोण कितले आयकता बायलांक समान वागणूक दितात आमी अशें म्हणटात पूण खंय तरी बायलांच्या आवाजाक तांच्या मताक आयच्या राजकारणात कितलो वालोर आसा काय बायलां फक्त सभेक आनी हेर प्रोग्रामाक मोर्चाक गर्दी करपाकूच येवप बायलांनी काय तांच्या आवाजाक म्हत्व आसा तांच्या मताक म्हत्व आसा राजकीय पक्षांनी आज मेरेन बायलांचो फक्त वापरूच केल्लो आसा काय कितें हो एक विशय हांगा चर्चेक घेवपा सारको आसा हांव मागता एडवोकेट अश्मा बाय हाच्या कडेन की ते ह्या विशयाचेर
ताणें आपलें मत व्यक्त करचें. आनी एक गजाल हांव सांगपाक सोदतां. आमची जी 3 मानेस्त आज हांगा उपस्थित आसात, अश्मा आसा, रिमा बाय आसा, सियोला बाय आसा. हांव हें डिस्कशन जें आसा तें फक्त प्रश्नोत्तरीच्या पद्दतीन जावं नये अशें म्हजें म्हणणें आसा. जेन्ना एक मानेस्त आपलें मत व्यक्त करता तेन्ना जर दुसऱ्याक वा तिसऱ्याक ताजेर जर कितें उलोवचेशें दिसलें जाल्यार तुमी प्लीज उलयात, कारण हांव म्हणटा की हे जे आमची चर्चा सत्र आसा ते एक डिस्कशन रुपान आमी करुया, प्रश्नोत्तरीच्या पद्दतीन नाका. सो आतां जो हांवें विशय घेतिल्लो ताजेर हांव एडवोकेट अश्माबाई हाचे कडेन मागतां की ताणें आपलें मत व्यक्त करचें. एक टायम आशिल्लो अशें माय पॉलिटिकल एक्सपिरियन्स, सिन्स आय एम इन पॉलिटिक्स तेन्नाच्यान जो म्हजो एक्सपिरियन्स आसा ताजे वयल्यान हांव सांगता. एंड whatever the knowledge I have considering the last decades, एक टायम आशिल्लो की बायलां बेश्टे इलेक्शन कॅम्पेनानूच उरतालीं. एक टायम आशिल्लो बायलां बेश्टे रॅलीनूच पार्टिसिपेट करतालीं. कितें जर एक पॉलिटिकल मिटींग आसलें जाल्यार बायलां सगळीं एकठांय जातालीं. रॅली आसली जाल्यार बायलां सगळीं एकठांय जातालीं, जशें तुमी राधिका तुमी सांगलें अशें. पण आयज म्हाका अशें दिसता की बायलांनी आपलो आवाज दवरला. विमन आर वोकल. द मोर पार्टिसिपेशन ऑफ वुमन इन पॉलिटिक्स. पयलीं नाशिल्लें तें, पण आयज खुबशीं बायलां स्वता जावन तेंचे एम्बिशन, नाव विमन आर सच दे वॉन्ट टू मेक करियर इन पॉलिटिक्स. जेन्ना आमी पयलीं अशें आशिल्लें की एक खंयचो एक करियर चूज करतना देर वर ओनली यू कूड काउंट ऑन फिंगर्स एंड देर वॉज नो वेअर लायक पॉलिटिक्स एज अ करियर. बट I feel that now women want to come in politics and they are taking a part. They are taking they're leading the roles. Really, they are having leading roles in the political parties. I am an example today. Muslim minority. I have seen many women just not being the part of the rallies and campaigns, but now they are being on the electoral politics. They are contesting elections. They are the part of the executive committee meetings. I see them speaking up on women issues. And women issues, every issue is a women issue. Environment issue is a women issue. Pollution issue is a women issue. Crime against women may be a matter of law and order. But other than that, every issue is a woman issue. So women have become vocal and they are assertive about their rights. हे पयलीं नाशिल्लें. पयलीं बेश्टी बायलां येतालीं, बसतालीं, मिटींग अटेंड करतालीं, घरा वतालीं. पण आयज ते आपले तेंचे जे व्यू आसा, ओपिनियन आसा ते मांडटात. ती पॉलिटिकल पार्टीन जेन्ना मिटींग आसली जाल्यार आपले ओपिनियन आनी व्यू मांडटात आनी खंय तरी हे व्यू आनी ओपिनियन आयज in this era to some extent I feel it is taken into consideration. So ho पयली नाशिल्ले, but things are changing and no doubt there is a long way for women to go, but still I can see positive changes in the women participation and the voice of women which has been heard. अश्माबाई, ह्या गजालीचेर, ह्या तुज्या पॉइंटाचेर म्हाका एक मत मांडन दिसता. जेन्ना आतां तुवें म्हणलें की खुबशीं बायलां आतां आपलो आवाज भायर काडपाक लागल्यात, आपूण उलोवपाक लागल्यात, आपलें मत व्यक्त करपाक लागल्यात. पूण गांवगिऱ्या वाठारांनी जी बायलां रावतात, रुरल एरियाज, गांवगिरो वाठार म्हळ्यार रुरल एरियांतली जी बायलां आसात, ज्यांचें शिक्षण कांय कमी आसा, जांकां चड एक्सपोजर ना, कळ्ळें, अशा बायलांक वेचून वेरेक बसयतात
अशें खुबश्या बायलांक तेदे वेळार आपलें मत आसता पूण तांकां व्यक्त करप कशें तें कळना. सो ह्या बाबतींत तूं कितें म्हणपाक शकता? कारण आवाज काडपी उलोवपी बायलां जी आसात ती शहरी आनी ज्यो आतां एरियाज डेव्हलप जाल्या त्या एरियाजांतली आसा. रुरल एरियेंतली गांवगिऱ्या वाठारांतल्या बायलांचे बाबतींत तुजें कितें मत आसा? तुम्ही जे सांगले की आय अंडरस्टँड की एज्युकेटेड वुमन अँड द वुमन इन द सिटी आर getting more exposure to the political platforms, but I feel there is Durga in every woman. आमचे सगळ्या बायलां मदीं एक दुर्गा आसा आनी ती दुर्गा जागी जाता. यू नो वी जेन्ना ही जे विलेजी जी बायलां असता, तुम्ही अशें म्हटलें की ती येता मिटिंगेक बसता वतात, नो डाउट आय एग्री, बट जेन्ना ती मिटिंगेक येतात, वोट करतात, मिटिंग अटेंड करतात, इलेक्शन जाता, इलेक्शन टायमार वोट करतात, पण जेन्ना तांकां समज येता की तांचो वोट जो तेंच्यांनी म्हत्वाचो जो वोट तेंच्यांनी केलो तो वेस्ट जालो काय फ्रुटफूल जालो हे तांकां आफ्टर इलेक्शन कळून येता. आणि म्हाका अशें दिसता की दिस इज द बेस्ट वे अँड द बेस्ट मेथड through which these women from village understand and be more vocal to put their issues forward. बरोबर. रीमाबाई, तुझे ह्या विशयाचेर कितें मत आसा? माझे इतलेच म्हणणे की सारखे आम्ही बायलांक पळयता मिटींग करता, पूण जेन्ना ती सेल्फ हेल्प ती बायलां जेन्ना सेल्फ हेल्प ग्रुप चलयता, आपूण जेन्ना आतां हांव आनी अश्माबाई आमी डिफरंट पार्टीची, पूण जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना आमी बायलां खातीरूच उलयतात. आमी जरी डिफरंट पार्टीची डिफरंट आसूंक शकता आमचे, पूण आमचे विचार आसता ते बायलां खातीर आसता. म्हाका अशें दिसता की आतां मोदी सरकार सेंट्रलान पळयत जाल्यार फायनान्स मिनिस्टर जी आसा ती सितारामन, थंय खंय तरी बायलांक इम्पॉर्टन्स मेळटा. कित्याक थंय ती सोसायटी सेंट्रल गव्हर्मेंटान तशी केल्लेली आसा की बायलांक चड इम्पॉर्टन्स दिवचो. गुजरातची CM सुद्दां बायल आसा, पण जशें तुमी स्टार्टींग म्हटलें राधिकाबाई की गोंयान आमी फक्त एकूच CM पळयला, लेडी CM शशिकला काकोडकर ताई. ती कित्याक की बायलांक म्हटल्यार म्हाका अशें दिसता की सोसायटीन बदल हाडपाक जाय. सोसायटी जेन्ना चिंतना की बायलांक मिटिंगेक ना आपयता, बायलांक आमी खंय तरी फुडें काडटली, तेन्नाच खंय तरी हो बदल जातलो. यूज कोण करना, बायलां खंय तरी आसात डिफरंट क्षेत्रांत, सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणा, नाजाल्यार आपलो ओन बिझनस म्हणा, नाजाल्यार कसले तरी इन्वॉल्वमेंट दाखयता, तांकां आसा. पूण थोडी जशी तुमी म्हटले गांवांतली रुरल एरियांतली लोक तांकां कळना, ती येतात बसतात आयकतात वयतात. सो बदल जर जावपाक जाय, बायलांक पपेट म्हणून जर यूज करपाक नाका जाल्यार तो सोसायटीन बदल जावपाक जाय. बायलांक इक्वल इम्पॉर्टन्स मेळपाक जाय. बरो विशय, बरें आपलें मत बरें तरेन व्यक्त केलें तुवें रिमा. जशें तूं सांगता की सोसायटी भितरूय बदल जावप गरजेचो, समाजाचो दृश्टिकोन बदलप गरजेचो ह्या वेळार. सो फुडल्या सुवातेर आसा आमच्या मदीं सियोलाबाई. सियोलाबाई, तुजे लागीं मागता की तुवें आपलें मत व्यक्त करचें. सियोलाबाई, मायक बंद आसा. येस, आतां हांव कसलेच पॉलिटिकल पार्टीचे बिलोंग जावना, हांवें कसलेच पॉलिटिकल पार्टी जॉईन केलें ना. आय फील ना बट की पॉलिटिकल पार्टीज जे आसा हय आतां लेडीजांक वॉयस दिता, तांकां तांचे पार्टिसिपेशन आसा, पूण हांव तरी पूण पळयता की एक महिला विंग आसता, एक विमेन्साचे विंग आसता, बी इट काँग्रेस और BJP और विच एवर अदर पार्टी, सदांच एक तो विंग आसता. तो विंग कित्याक आसा, वी हॅव टू एक्सप्लोर. यूथ विंग आसता आणि महिला विंग आसता. हे कित्याक, हे फ्रंटल ऑर्गनायझेशन आसता आणि फ्रंटल ऑर्गनायझेशन आमकां कित्याक जाय, जर हांव इन टच ना तर म्हाका फ्रंटल ऑर्गनायझेशन जाय पडटा. लायक अनऑर्गनायज्ड वर्कर्स इज ऑल्सो अ फ्रंटल ऑर्गनायझेशन.
सो हांव म्हाका त्यो इश्यूज कळना, म्हाका लेबरांचे इश्यूज कळना, म्हाका विमेन्साचे इश्यूज कळना, म्हाका युथांचे इश्यूज कळना, म्हणून म्हाका तो फ्रंटल ऑर्गनायझेशन जाय पडटा. सो इट मीन्स टू से that the parties are already admitting that they are not with the women. That's why they need a frontal organization. The parties are governed by men who have only men on their mind. They do not have women on their mind. See, our जर main asa party in, our woman asa, तर म्हाका तो इत्यो issues कळटा. But if I'm a man, I don't know those issues. So I have to hire a woman to know those issues. That is your Mahila wing in every political party, which I understand is required because the fact is that all the political parties are male dominated and male centric. So we need women wings for that reason. But my dream is, माझो एक dream असा की जे frontal organization, Mahila organization असतात ते mainstreaman येवपाक जाय. Mainstreaman येवन थंय change जावपाक जाय. So in the central party leadership it has to be there. So now we have I think we have certain Mahilas who are in the Mahila organizations. They must come into the main organization. थंय तांकां assembly लागून ticket मेळपाक जाय. कित्याक मेळना? Why it doesn't happen? Because the fact is maybe there is a lack of trust in the party against women. So because of that maybe it is not happening. Or winnability, एक तुम्ही ऐकतात winnability. Translation of winnability is not credibility. कित्याक credibility ते म्हणतात credibility. तर winnability म्हणजे पैसे. आणि पैसे I already just mentioned, ladies कडेन पैसे कमीच असतले. It is a fact because of wage gap and because of land assets. So once women are not rich, they are not going to be winnable because they don't have money. So they are not going to get tickets. And hence we come back to the requirement of reservation. And to speak about self-help groups, हे पासून चड ड्रॅग जाले आसा. आमच्या गोंयांत सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणजे कितें? एक तांकां टेलरिंग दाखय, गिव देम सम टेलरिंग मशीन, पुट देम ओवर देर. तांकां एक पॅड मशीन दी, तांकां थंय घाल. तांकां तसले very basic and very down, I would say very down, not ambitious projects. What is tailoring? Why we need so many tailors? Every time when you come to women's empowerment, tanga ek tailoring machine di. I'm fed up. This is ridiculous. It is thoughtless. Everywhere from Kankon to Perne, tailoring machines. Kityak, there is no innovation in the minds of the political parties. Kityak, they are not listening to the women in the political parties. Are vitsarni tanka. We are saying that the women have voices. Then it should be heard. So this is my grievance. Ki I don't think that this self-help is that much working. Matso kam karta, but I don't think so. When it comes to Ladli Lakshmi, it is not for the business of women. It is for the marriage of women. That's a problem. I'm sorry, but I'll interrupt karu शकता. Yes, as she said, ki self-help group is only for tailoring. It is not for tailoring. I have my own self-help group. Tenka mobile repair karpa kalta bailang. You please come and have a look. In Vasco, you have to come. It's not only of tailoring and having pad machines. We have mobile repair asa. We have IT. आणि त्यांचे स्वतःचे घरान म्हटल्यार we have a center in Vasco where they sell things. So it's not only about tailoring. And second thing, women don't have money. I just complete my thing. Women don't have money, so they can't contest for election, and it's totally wrong. Everything is not on money. I feel you should have your एक कला असपाक जाय, knowledge असपाक जाय, आणि लोकांकडे आपले relation बरे असपाक जाय. I have contested an election, yes, and I have not contested and won it only on money. It is माझी कितें तरी कला असलेली, हांवें कितें तरी काम केल्लें माझ्या कार्या खातीर. It is not every time that money is where it comes. आणि जेन्ना महिला मोर्चा करता तेन्ना महिला आता जेन्ना आम्ही मंडळ असता मंडळान क्रिकेट असता, बायलां बी खेळटा, पूण बायलांचो विंग नाल्यार युथाचो विंग करता कित्याक बायलां खातीर स्पेशल अटेन्शन, स्पेशल कार्य कितें तरी करपाक जाय म्हणून महिला विंग करता. इट इज नॉट दॅट महिला विंग करता की महिला कांट गो अँड
anyone, can I put any lady, I feel Ashma, me, any other person can directly go and talk to anyone, whether it is CM or any MLA. It's not that lady can't go and talk to someone. That is the reason it is Mahila Week. No, I think you're misquoting me. No, I'm just saying my thing. It's always good to say because I'm in a political party and you're not. That's why I feel I just put my things. प्रत्येकाचे मत वेगळे असूयात. No, but see, the fact remains that the issues are not known by the central political leadership. Therefore, they need the frontal organization to understand those issues and accordingly put those issues in the manifesto, whether they get materialized or not. That is the function of a frontal organization. That is why you have a youth wing, because the youth are not there in the main party. Unfortunately, they're not there. There are elderly people. So the youth front wing is required. And to speak about self-help, yeah, that is very commendable. Rima Bai has said that her women know how to, repair mobiles. Yes. Yeah, repair mobiles and all. So that is something refreshing. That is very good. It's nothing to, that is actually progress. However, my point was to say that these self-help groups are also doing the same thing as those women wing groups are doing. They are sidelining the women. And my grievance is with the sidelining of women and not the centralizing of women. It has to be centric. And therefore, we come back to that point of reservation because resources itself are less, even on the point of winnability. Yes, we have only 2 people in the assembly out of 40 who are women, both of whom in whatever circumstances they reached there in the assembly. But on the ground, let us be realistic. Everybody seems to be saying that vitamin M is required. I hate the fact, but it is a fact. Vitamin M is required, which means that you're going to have to bring funding, which means that some others are going to have to fund you. It's usually not from your own pocket. Your party funds you. It is all a fact. So we cannot ignore that money is a factor. We cannot ignore and we cannot say no. We just can't say no. But true that grit and valor is required. Those are the starting points. But that is what will give you the base. To reach the finish line, you need all those resources. Those resources are true. It is true that those resources are less with women, more with men. बरोबर. जसे आता सांगलंय. सांग उष्मा बोले. Yeah, as said by Shwela, since I'm a part of a political party and I was heading the women wing, I am in favor of having a woman wing in the political party. The reason I would say is, see, I feel all man issues are not women issues. I mean, all men issues can be women issues, but all women issues can't be men issues. There are many issues of women which cannot be handled by men. For that, a woman wing, a woman heading a woman wing is very important. There are some serious matters which the privacy matters that cannot be discussed. With maybe the supremo of the political party is a male, but you need to have a women wing. A woman heading the woman wing who can be at the disposal of excess of the women every now, because there are many women issues. Especially the crimes. When these crimes happen, there are some sensitive issues which a woman victim can explain only to a woman. There are some personal problems every woman face in domestic life, in their household, maybe in their workplace. There are some issues which need to be discussed by a woman to a woman only, because a woman only can understand a woman better. This is why I feel a woman wing is must in any political party. बरोबर. अश्माबाईंनी आपले जे मत हांगा व्यक्त केल्ले आसा, तिगाय जाणांनी आपापले मत हांगा व्यक्त केल्ले आसा, तातूंतल्यान इतलेंच कळून येता की वुमन विंग कांय खुबशा पॉलिटिकल पार्टीनी वुमन विंग सेपरेट आसा आनी कांय अशे इश्यूज आसात जे एक बायल फक्त बायले कडेनूच उलोवपाक शकता. त्या गोष्टी खातीर वुमन विंगचो वापर चडांत चड जावचो अशें हातूंतल्यान दिसून येता की वुमन विंगाचो जो वापर आसा तो स्वार्था खातीर जावचो न्हय. प्रत्येक पक्षान
वुमन विंग जर केली जाल्यार त्या वुमन विंगचो वापर आपल्या स्वार्था खातीर करचो न्हय, खंय तरी बायलांचे प्रश्न सोडोवपा खातीर बायलांचे प्रश्न राजकीय मळार पावून ते सुटावे जावचे ह्या खातीर चड यत्न करप गरजेचें आसा. आनीकूय अशें आमी पळयतात की जेन्ना आरक्षणाचो विशय येता तेन्ना एका वॉर्डांतल्यान किंवा एका मतदारसंघांतल्यान कितलींशींच वर्सां एक दादलो त्या वॉर्डाचे वा मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करता, मागीर मदीं केन्ना तरी आरक्षण येता आनी आरक्षणाचो जेन्ना वेळ येता आनी त्या दादल्याचो वॉर्ड किंवा मतदारसंघ जेन्ना वुमन रिजर्वड जाता, आरक्षण बायलां खातीर जाता, तो वॉर्ड किंवा मतदारसंघ बायलांचो जाता, त्या वेळार तो दादलो खंय तरी परत आपल्याक ती सत्ता मेळची, आपणेच त्या वॉर्डाचे वा मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करचे म्हणून आपल्या बायलेक वा आपल्या आवयक वा आपल्या भयणीक थंय उबो करता, तिका निवडून हाडटा आनी मागीर तिका त्या खुर्चेर बसयता आनी राजकारण वा सत्ता आपूण चलयता. आनी त्या बायलेक खंय तरी फक्त नावापुरतीच ती त्या वॉर्डान वा मतदारसंघान उरता, आमदार म्हणून किंवा नगरसेविका म्हणून, पूण खरी सत्ता तिचो घोव भाव वा बापूय जो कोण आसा तो चलयता. त्या बायलेक खंय तरी चान्सूच मेळना की आपली, जरी ती बायल केपेबल आसा जाल्यार आपली केपेबिलिटी दाखोवपाक तिका चान्स मेळना. ह्या विशयाचेर तुमचें कितें मत आसा अश्माबाई? जे तुम्ही म्हटले की जेन्ना रिझर्व जाता तर तो आपल्या बायलेक घालता आणि ते बायलेक तो यूज करता. That is what you meant to say. So this is what is exactly called family raj. This is what exactly called family raj. Apun नाले आपली बायल, बायल ना जाल्यार चलो. So these things we all know which party has been doing it and how far it's happening in Goa. So yeah, je asa tumi, a woman, as I said, is capable and her potentials are put to slip when then he's been placed by the or any person who would be favoring that reservation in that area. But she is when the seat has been reserved for women and she is into the election, then जो chance मेळटा तो chance ताणे घेवचो. Through that opportunity, the woman should bring the changes, the woman should bring the development, what was not maybe, or consider the issues and take up the issues we were ignored, especially the issues of the women. And then this is the way जेन्ना अशें करून ती बायल त्या खुर्चेर बसून आपली कॅपेबिलिटी प्रूफ करतले, आपले पोटेन्शियल्स प्रूफ करतले, तेन्ना म्हाका अशें दिसता की जेन्ना नेक्स्ट इलेक्शन येवन रिजर्वेशन नासतले, वोटर्स वूड स्टील वॉन्ट दॅट वुमन to be on that seat. बरोबर. एक वेगळ्या तरेन विचार आपलो मांडिल्लो आसा अश्माबाई. रिमाबाईचो ह्या विशयाचेर कितें मत आसा? रिमाबाईचें जशें सांगलें की खरें आसा, आमी सुद्दां खुबदां पळयलां, जे कावन्सील इलेक्शन आसूं, पंचायत इलेक्शन आसूं, जेन्ना तो वॉर्ड रिजर्व जाता कणी ऑटोमॅटीक आपूण आपल्या बायलेक दवरतलो, भयणीक दवरतलो ना आवयक दवरतलो. हे एक दादल्याचे इंटेंशन आसता की आपूण आपले करतलो. कित्याक? आपूण काम केला, आपूण समज इलेक्शनाक रावन असो इतले वर्सां आपूण इतले पयशे मोडला, पूण कित्याक तूं त्या बायलेक पपेट कसो दवरता, तूं सगळे कार्य आपूण करता. हांवें अशें एक पळयलां की ऑलमोस्ट सिनियर सिटीजन आवयक इलेक्शनाक दवरला. शी कांट वॉक, चलपाक तिका शक्ती ना, पूण ती आयज खंय तरी एक आपूण जिखून पोजिशनाचेर आसा. कार्य कोण करता? दादलो करता. आनी हेतून रिस्पॉन्सिबल कोण? जे वोट घालतात ते.
वोट घालता ते कितें म्हणटात की बाबा ना तेणी पयलीं काम केलां न्हू, दुसऱ्यांक निवडून कित्याक हाडया, तेकाच आमी हाडया, कित्याक तेणी काम केलां, सो तेकाच तेज्यात कोणूय आसूं तो काम करतलो अशें आसचे परस म्हाका दिसता लोकांनी खंय तरी फुडें सरून चिंतपाक जाय की अशें कांय ना, नवे फेसीस हाडया, सेम जाणटे आनी जाणटेची फॅमिली हाडच्या परस न्यू फेसीस हाडया, न्यू फेसीस, न्यू यूथ, न्यू कितें तरी करूंक शकता आनी करतले. सो हो करपाक जाय, लोकांनी खंय तरी हे बंद करपाक जाय, कित्याक जो इलेक्शनाक रावता तेन्ना वुमन जातलो रिजर्व जातलो तो आपल्या बायलेकूच नाल्यार भयणीक नाल्यार आवयकूच दवरतलो, पूण खंय तरी हे आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सी नाल्यार आपल्या वाड्याचेर हे डिसिजन घेवपाक जाय की ना, कोण बरें काम करता, कोणाक खरीच कार्य करपाची क्षमता आसा तेका आमी कार्य करपाक आमी तेकाच निवडून हाडपाचें, अशें जाल्यार म्हाका दिसता. रिमाबाईन इन शॉर्ट रिमाबाईन आपले मत व्यक्त केले अशें की अश्यो ज्यो कृत्यो घडयतात सत्तेचे लालची, सत्तेच्या लालसा खातीर तांकां लोकांनीच बुद्ध शिकोवची अशें ताजें म्हणणें आसा रिमाबाईचें. आनी एके वटेन पळोवंक गेल्यार तें सारकें आसा, कारण जर ताका स्वताक त्या मनशाक त्या दादल्याक स्वता जर कळना की एक पॉयंट आसा त्या पॉयंटाचेर वी शूड स्टॉप, if he doesn't know, if he doesn't realize where he should stop, जाल्यार तेदे वेळार लोकांनी ताका घरा बसोवप हे मत रिमाबाईचें आसा. सियोलाबाई, तुजें मत कितें आसा ह्या विशयाचेर? हे तुम्ही म्हणटात ते एक्झॅक्टली तशेंच जाता. वेर in a given ward, now I'm also talking about municipality elections, in a given ward जेन्ना रेजर्वेशन जाता तेन्ना आपणागे बायलाक धुयेक और सिस्टराक बी ते घालता आनी निवडून हाडटात. इट हॅज हॅपन्ड इन आवर वॉर्ड ऑल्सो वेर वी आर, अँड पक्ष जे आसा तो एक पक्ष आसा थंय असलेच काम करता, बिकॉज देर वॉज वन पर्टिक्युलर काउन्सिलर, त्याच्या उपरांत ताजो तो टर्म जालो काबार, मागीर तो रिजर्वेशन जालो, ताणें आपणागेलेच सिस्टर इन लॉ घातले थंय. Maggie, she did not even come to campaign, by the way. She didn't come to campaign. She was not seen. When we did rounds, nobody knew her face. Nobody knew her name. So pathetic. From a particular party, okay? And tacha uprant, to same जो brother-in-law आशिल्लो तो दुसऱ्या वॉर्डान गेलो आणि थंय निवडून हाडलो ताका 10 वोटान, just 10 votes. So such things happen. This is not, it is not a woman issue. This is an issue of power-hungry politicians, of greed, and of control. So here, the women, there is an onus on the women where they also have to come and challenge this. Sometimes you may know that you are unable to do a lot of groundwork in a given period, but you must still challenge, because otherwise these parties will eat up the voters. And they do that, and they have done that time and time again. And that is why I say money is what seems to be the root cause over here, which means that the onus is again back, the burden back again is on the voters. Now, when we are talking about voter education and voters should do this and voters should do that, again, we are talking as if we are powerless, okay? Because we cannot control voters all that much. Voters have needs. If money is their need, then money is their need. Okay, that we cannot control. So we must then try to, it's a long exercise. But just because their reservation are lagun, their arakshana lagun, there will be a token candidate and the male will come from the behind and male will dominate that area. That is not a ground to reject the idea of arakshan in the first place. Because at least when the woman is sitting over there, now there might be 1-2 women who will be useless, but there will be others who will do something. At least you can, as here Ashma has said, some women's issue, you'll be able to tache mukar mandpak zatle. You'll at least be able to talk about, say, a domestic issue. You'll be able to talk to that issue. You'll be able to, whether or not she performs is another thing. So, whatever it may be, arakshan has to be there. It is there all over India, and it is there for a good reason. When we can have SC reservation, because we are saying that they were oppressed, and why to deprive women of that reservation? Let us have parity. That is all. सियोला बायन हांगा मत आपले व्यक्त केल्ले आसा. ताजेय म्हणटा जवळ जवळ
रिमाबाई सारखेच आसा, खंय तरी ते फॅमिली राज जायत आसा. जेन्ना एक खंयचो तरी वॉर्ड वा एक खंयचो तरी मतदारसंघ बायलां खातीर आरक्षीत केल्लो आसा, तेदे वेळार थंयच्या स्थानीक नगरसेवकान वा स्थानीक आमदारान आपल्या घरच्या बायलांक थंय हाडून बसोवचे परस खंय तरी आपल्या मतदारसंघातल्या वा आपल्या वॉर्डांतल्या केपेबल बायलांक चान्स दिवचो की थंय तुम्ही बाबा त्या इलेक्शनाक उबी रावा, निवडून येया आणि तुमचे भितर जी कॅपेबिलिटी आसा. But I also want to say जे आरक्षण आसा न्ही ताचो लाभ हाऊसवाईव्सांनूय घेवपाचो, बिकॉज out of 50% of out of 100% of the population 50% बायलां आसता, आणि out of that बायलांचो population 50% will be housewives, which means 25% of the electorate is housewives. So जेन्ना आमी म्हणटात की केपेबल बायल आसपाक जाय आणि जे टोकन बायल आसता ती आसपाची न्हू, I will not say that also, because in fact housewives have to reach the assembly, housewives have to reach the local body. That time we will have progress. बरोबर बरोबर. म्हणजे इन शॉर्ट सियोलाबाईचे म्हणणे अशें आसा की केपेबल बायलो ह्यो फक्त शिक्षीत बायलो, फॉरवर्ड बायलो, मुखार ज्यो सिटीन रावता त्योच बायलो आसतात अशेंय न्हय. हाऊसवायफां मदीं सुद्धा केपेबिलिटी आसता, हेवूय सारकें आसा. दुसरे वटेन जर तर म्हाका अशें उलोवपाचें आसा की खुबशे राजकीय पक्ष आसात ते बायलांक खंय तरी ग्रांटेड धरतात, बायलांक खंय तरी गृहीत धरतात राजकारणा भितर, आनी अशेंय बी मत जाल्लें आसा अरे ती बायल ती फाल्यां निवडून येवन कितें करतली, तिजो घोव आसा, तिजें घर आसा, ती दिसभर घरानूच आसता, ती दिसभर भुरग्यां फाटल्यानूच आसता, कसो वेळ काडटली. ती राजकारणात जर तूं सक्रीय जातलें जाल्यार खंय तरी तुका आपलें 100% दिवचें पडटा. अशा वेळार खुबशे राजकीय पक्ष बायलांक ग्रांटेड धरतात आनी ताचो विचारूच करिना, अजिबात बायलांचो विचार केल्लो वचना अशें म्हाका तरी दिसता. कारण गोंयांत खुबशे राजकीय पक्ष आसात, तातूंत जर तुमी पळया प्रत्येक राजकीय पक्षाचो एक प्रेसिडेंट आसा, व्हायस प्रेसिडेंट ह्या पदाचेर बायलां आसात खुबशा राजकीय पक्षांनी. हांव पक्षांची नांवां घेना, पूण अशे राजकीय पक्ष आसा ज्या पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष, ज्या पक्षाचे अध्यक्ष, ज्या पक्षाचे होल एंड सोल दादले आसात. आज मेरेन असो गोंयांत खुबशे राजकीय पक्ष आसा, आज मेरेन असो खंयचोच पक्ष म्हज्या म्हायती प्रमाण तरी ना की जो एका बायलेन निर्माण केल्लो आसा राजकीय पक्ष, आनी त्या पक्षाची फावंडर बायल आसा आनी त्या पक्षाची प्रदेशाध्यक्ष किंवा अध्यक्ष बायल आसा. असो एकूय पक्ष अजून नोटीस जाल्लो ना गोंयांत. सो ह्या विशयाचेर तुमचें कितें मत आसा की राजकीय पक्ष खंयच्याच बायलेन अजून मेरेन फॉर्म केल्लो ना, तो मुखार फॉर्म जावपाक जाय, त्या पक्षाची सुत्रां एका बायलेन चलोवपाक जाय, तेन्नाच खंय तरी बायल राजकारणात मुखार येतली. अश्मा बाय, तुजें ह्या विशयाचेर कितें मत आसा? खंयचेय राजकीय पार्टी जे आसता गोंयांत, जशें तुमी सांगले की अजून खंयची वुमन हॅज नॉट स्टार्टेड एनी पॉलिटिकल पार्टी. पण तुमकां सांगले जशे एज वी आर ग्रोईंग, एज वी आर comparing to the last decades, जे पॉलिटिकल इम्प्रूवमेंट जाला, बायलांनी जे पार्टिसिपेशन वाडयला पॉलिटिक्सान. आयज जशे हांव वायस प्रेसिडेंट आसा म्हजे पक्षाचे, आमचे अशे ते स्टेजीर जेन्ना एक बायल पावता तर तो प्लॅटफॉर्म बायलांक जेन्ना मेळटा तेन्ना बायल प्रोग्रेस करपाचे ताजी 100% पॉसिबिलिटीज आसता. आयज गोंयांत ना, आयज जाणा की शी इज अ फाउंडर ऑफ तिलामोल काँग्रेस. आयज ताणें सत्ता आपल्या हातीन घेतिल्ली आसा आनी बायलां जे करपा शकता ते कोणूच करपा शकना. इवन आय बिलीव दॅट. बट आमी हे जे पॉलिटिकल एक्सपोजर जे बायलांक मेळ्ळा ते लेट मेळ्ळा आमकां. मेन वर ऑलरेडी इन पॉलिटिक्स from years ago, but women now are getting more educated. The political awareness
among women is being created through different organizations. Many institutions are coming with such programs. So women are getting more empowered. They are trying to play a vital role in politics. So I think the positive change has already started, and slowly women also will be at those levels where women will be known as a founder of the political party or the president. So step by step things are working out. This is what I feel. And one woman becomes the inspiration to the other women. So this is how the women who are already in politics are already an inspiration to other women. And this is how we will see more women in politics. We will see more women at the higher levels and the decision makers. अश्वाबाई जे आपले मत व्यक्त केल्ले आसा ताजे एके वटेन म्हणणे बरोबर आसा. गोंया भायर जर तूं पळयशी भारतांत जाल्यार अशी बायलां पक्षाची फावंडर आसात, खुबशी बायलां पक्षाची पक्ष चलयतात. पूण गोंयांत अजून मेरेन तशें वातावरण तयार जाल्लें ना आनी तें वातावरण बेगीन तयार जातलें अशें आतांचे गोंयचे जर प्रोग्रेस पळयशी जाल्यार तशें वातावरण तयार जातलें अशी आशा अश्माबाईन व्यक्त केल्ली आसा आनी ती ताजी आस्त आसा ती खरी जावची अशें आमी बी मागुया. फुडल्या सुवातेर हांव रिमाबाई कडेन मागता की ह्या विशयाचेर ताणें आपलें मत व्यक्त करचें. हेजेर हांव तुमकां एक म्हाजो स्वताचो उदाहरण दिवंक सोदता. जेन्ना हांव पार्टीन जॉयन जाले, भारतीय जनता पार्टीन हांव एक मेंबर म्हणून जॉयन जाले आनी हांव म्हाजें कार्य करीत करीत खंय तरी सेक्रेटरी जाले आनी खंयचे खंयचे पोजिशन मेळ्ळे. पूण जेन्ना खंय तरी वास्कोन, हांव वास्कोन रावपी, वास्को मतदारसंघान जेन्ना युवा मोर्चाचो अध्यक्ष काडपाचे टायम येयलो तेन्ना सगळ्यांनी म्हटलें की रिमा इज द परफेक्ट चॉयस. म्हाका बी खबर आसलें की आय कूड डू इट, कित्याक म्हाका केपेबिलिटी आसा. पूण खंय तरी खंयच्या तरी मनशांक अशें दिसलें, खंयच्या तरी कमिटीक अशें दिसलें की एक बायल मनीस एक अध्यक्षाचो पोस्ट सांबाळूंक शकना, चेड्या वांगडा इंटरॅक्ट करून चेड्यांक आपोवन मिटिंग्यो घेवंक शकना, म्हणून त्या टायमार तो पोस्ट म्हाका दिवंक ना आनी म्हाका खंय तरी सायडलायन केल्लेलें. बट एट सेम पॉयंट हांवें केन्नाच म्हणटा ते जिद्द दवरली, हार मानूंक ना आनी हांव काम करत गेलें आनी आयज हांव वायस प्रेसिडेंट जरी आसा, हेज्या पयलीं हांव ऑल गोवा, साउथ गोवाचे प्रेसिडेंट, युवा प्रेसिडेंट म्हणून हांव ह्यो सांबाळटालें पोजिशन. सो खंय तरी म्हाका खंय एक जाग्यार रिजेक्ट केलेलें, पूण हांव त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव साउथ गोवाचेर प्रेसिडेंट जालें. तेन्ना हे सुरू जाला, बायलांक इम्पॉर्टन्स मेळटा, पोजिशन मेळटा, पूण आपलो इम्पॉर्टन्स मेळपा खातीर आपूण तो जिद्दीन झगडपाक जाय, जाल्यारूच तुका तो इम्पॉर्टन्स मेळटा आनी कार्य करीत रावपाक जाय अशें जाल्यार म्हाका दिसता. रिमाबाईन आपले एग्जाम्पल दिवन आज हांगा आपले मत व्यक्त केल्लें आसा, स्वताचें एग्जाम्पल दिवन ताजें म्हणणें आसा की खंय तरी बायलेन झगडपाक जाय, कारण रायट जो आसा, आपलो जो हक्क आसा तो मागले शिवाय मेळना अशें कितें तरी रिमाचे अशा पद्दतीन रिमान आपलें म्हणणें मांडिल्लें आसा की हक्क मागात, झगडात आनी करून दाखया की हांव करूंक शकता. तेन्नाच खंय तरी बायल कार्य करप, हय कार्य करून करीत रावपा जाय, तेन्नाच खंय तरी आपलो हक्क बायलेक मेळटलो अशें रिमान स्वताचें एग्जाम्पल दिवन सांगिल्लें आसा. आनी रिमा एक बरें उदाहरण आसा त्या गोश्टीचें. सियोलाबाई, तुजें ह्या विशयाचेर कितें मत आसा? हांवूय म्हजें उदाहरण दितलें. रिसंटली हांवें एक इलेक्शनान भाग घेतलो एंड ह्या इलेक्शनान 4 पार्टीज म्हजे अगेन्स्ट आशिल्ले. 4 पार्टीज, सगळे जे 4 पार्टीज आशिल्ले ते म्हजे अगेन्स्ट आशिल्ले. तरी पूण हांवें 23.66% मत घेतले त्या वाड्यान. सो दीस शोज दॅट जे कॅन्डिडेचर आसता ताच्या वयर लोक मत मारता, ताच्या वयर लोक अटेन्शन दिता. एंड दॅट वॉज अ व्हेरी हार्टनिंग एक्सपिरियन्स, कित्याक पॉलिटिक्सान हांव चड नवीन आशिल्लें, टोटली नॉविस, टोटल बिगिनर, टोटल फ्रेश फेस वन कॅन से.
and not even part of any political party. म्हळ्यार माझे कसलेच political backing नाशिल्ले आनी पैसे political party and कसलेच political party दिले ना. No phone calls from any political parties. So you can imagine the level of the challenge. And yet I was able to get around 24% of the votes. आणि एक महत्वपूर्ण असा की थंय पहिले 55% लोक वोट करताले. जेन्ना हांवें पार्टिसिपेट केले तेन्ना 75% लोकांन पार्टिसिपेट केले, म्हळ्यार वोटर टर्नआउट वॉज 75%. दॅट्स अ 20% इनक्रीज. वन मे से ते 20% इनक्रीज जाले कित्याक हांव यूथ आशिल्लें, हांव वुमन आशिल्लें, हांव एड्युकेटेड आशिल्लें. जायतशे मे बी माय स्पीकिंग इज अ लिटल फायन एंड गुड. सो पीपल आर willing to look at something new, look at someone new, and एक होप अशें आसा लोकांक की एक चेंज बद्दल जावपाक जाय. एक होप आसा की आमचो एक फुडार आसपाक जाय. So that was translated in votes. That is of course it's a small area. What we are talking about is a very small area. But अशेंच आमकां repeat करपाक जाय. We have to repeat these results and on a larger scale, and for the coming future, for the near future and the far future. This is what I would like to say. आणि हो जो माझो वॉर्ड आशिल्लो तो रिझर्व नाशिल्लो. इट वॉज अ जनरल वॉर्ड. बट म्हाका एक दीस पासून दिसलें ना की लोक म्हाका हांव लेडी आसा म्हूण म्हाका वोट चड करता, ओ लेडी आसा म्हूण म्हाका वोट कमी करता. एकूय दीस म्हाका दिसलें ना. इट वॉज कंप्लिटली इक्वल इन टर्म्स ऑफ जेंडर. other things aside, but in terms of gender it was completely equal. So we see that in politics, because see, I am also coming from legal background. In law, in a courtroom, केन्ना आमचे दोन चलयां आसता, सगळे चले आसता. Okay, even our judges in the Supreme Court are three female judges. So we see that I am coming only from a background which is male dominated, a career which is male dominated. आणि थंय एक्चुअली एक बायस आसता ते हांवें पळयला. पूण पॉलिटिक्सान हांवें तसलो बायस पळयल्ले ना. वोटरां मदीं आसता तो बायस, बट इन पॉलिटिक्स एज सच that bias is, I feel in my little small experience, that it is not there. And that's why we need to build on it and we need to grow with this. And that is what I would say regarding this. सियोलाबाईचे अशें मत आसा की आपल्या कार्याच्या आधाराचेर आपण फुडें सरचें. आनी सियोलाबाईन स्वताचें उदाहरण दिल्लें आसा की एका जनरल वॉर्डान जे वॉर्ड आरक्षीत नाशिल्लें, बायलां खातीर ते रिजर्व नाशिल्लो, त्या वॉर्डान जनरल वॉर्डान ताणें हेर दादल्यां बरोबर कॉन्टेस्ट करून आपल्या कार्याच्या आधाराचेर लोकांक अक्षरशः वोट करपाक भायर काडले. जे लोक केन्ना वोट करूंक वचनाशिल्ले ते फक्त सियोलाबाई खातीर भायर सरले. आनी खरेंच अशी बायलां गोंयांत आमच्या आसात. वेगवेगळ्या मळाचेर, वेगवेगळ्या जाग्यांनी, वेगवेगळ्या वॉर्डांनी, वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी अशी बायलां आसात. ही खरेंच अभिमानाची गजाल. म्हाका आज खरें याद जाता ती विक्टोरिया फर्नांडीस. कारण तिणें स्वताची वळख स्वता तयार केल्ली. ताका फक्त विक्टोरियाबाई तिच्याच मतदारसंघान न्हय जाल्यार पुराय गोंयभर लोक वळखताले. ताणी सभापती पदा मेरेन ताणी मजल मारिल्ली. खरेंच विक्टोरियाबाई आज आमकां याद करन दिसता, ताजें कार्य आमकां याद करन दिसता. अशीच विक्टोरियाबाई आज गोंयांत तयार जावपाची गरज आसा. प्रत्येक मतदारसंघांतल्यान, प्रत्येक वॉर्डांतल्यान विक्टोरियाबाई तयार जावची. तशें जात जाल्यारूच खंय तरी म्हाका दिसता गोंयच्या राजकारणांत एक नवी सकाळ, नवी फांतोड उदेतली. आनी खरें म्हळ्यार ही चर्चा खूब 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 म्हाका दिसता वाडत वचा सारकी आसा. आनी बऱ्या पैकी विशय आज आमी हांगा हाताळ्ळे, बऱ्या पैकी मत आज आमच्या मानेस्तांनी हांगा मांडले. हांव तरी आमची जी मानेस्त आसात, अश्माबाई आसा, रिमाबाई आसा, सियोलाबाई आसा, तांचे लागीं हांव परत एकदां मागता की जर तुमकां आनीक कितें सांगन दिसता जाल्यार तुमी सांगात. आपलें मत जर आनी कितें व्यक्त करचें दिसता जाल्यार तुमी करात. आमी चर्चा रोखडीच सोंपोवया. I would like to say today is International Girl Child Day. आणि एकूय पॉलिटिकल पार्टीयान कसलोच स्टेटमेंट काढलो ना. इट इज डिप्लोरेबल अँड आय कंडेम इट. एकूय पॉलिटिकल पार्टीयान कसलोच स्टेटमेंट काढले ना की आमी बायला लागून, आमी गर्ल चाइल्डा लागून
एक्स्ट्रा so and so अशें नवीन कितें रियल करतले म्हूण. I want to point out that crimes in Goa are on the increase. Crimes in Goa are increasing against women, or rather, actually, statistics पडपाक गेल्यार it's not really increasing, but it is stable. Crime जे आसा on women is sort of stable. That's even worse. कित्याक आमकां कळना exactly problem कितें आसा ते तरी पूण आमी action घेना. Whichever government it might be. I'm talking about all whoever has been in power and whoever has not been in power, all the incumbents and all the ex-incumbents. So they have had a lack of will when it has come to protecting women against sexual crimes, protecting women against physical crimes, and protecting women against other crimes. They have failed. Apart from their failure, दूसरोय failure आसा तांचो की women'sank to put women on equal parity with men. They have failed to do that. We are a 70-year-old country, but but Goa has been liberated for 75 years now, and we have failed to do this much. 60 years. 60 years Goa has been liberated, and we have failed to do this much. So that is something that I am extremely anguished about, and I think that only with women that change can come. Women from Goa have to bring that change. It is not going to come from a single man, mark my words. बरोबर. सियोलाबाईन आपले मत व्यक्त केले आसा की बायलांनी खंय तरी आतां राजकारणात सामकेच सक्रिय जावपाची गरज आसा, आनी जर बायलां स्वता जर सक्रिय जायत जाल्यारूच खंय तरी जे बायलांचे जे वेगवेगळे प्रश्न आसात ते हायलायट जावपाक शकतले, आनी तेन्नाच खंय तरी गोंया भितर बायलांक चड म्हत्व मेळपाक लागतलें. आणि मॅनिफेस्टो आणि जे पार्टीजाचे मॅनिफेस्टो असतात तितून भितर ते एक स्टँडर्ड पॉइंट्स घालता विमेन एम्पावरमेंट आणि 2-3 पॉइंट घालता स्टँडर्ड. that is only and only words. There is no action on that. Even wherever we have seen, maybe they'll have some small self-help groups, maybe they will have some small NGO type of thing, but I'm sorry, that is not working out, and it is not sufficient, it is not good enough. When Goa is 60 years old, it is not good enough. Yeah, that's all. Yeah, Radhika, I agree with Siola very much that it is only women who has to come forward, get united, fight for their right. But as far as and secondly, what I mean to say is the crimes against women. Yes, very much they are increasing day by day. The crimes against women are increasing, but my experience, as I said, I just differ what Swela said, that women are not coming forward. I mean that they are just not confined to the self-help group, right, Swela? This is what you said? No, I didn't say the women are not coming forward. I said that the men are not going to be the messiahs for women. Men will not do it for women. Yeah, very much. Women have to come forward, but it's not that the women are only part of a self-help group, but when they are part of political party in Goa, at least I being belong to a regional party, I have seen my own party, like during the municipality elections, we had 13 candidates. As is a regional party, we had already 4 women candidates. You only had women candidates in the reserved areas. You didn't have any women candidates in the general areas. We had women candidate we did not have women candidate general areas, right? But we had women candidate in the reservation areas, the areas which were reserved for women, because we knew that those women were capable there. And we were 4 women and me. I was already from I actually belong to ward number 9, but I contested in ward number 25, which was a women reserved ward. I pulled out 900 votes over there. Though I lost against a BJP candidate, a woman candidate, for 80 votes. But I was a new face, a complete new face, coming from a minority community. But by being given an opportunity by my political party, I have really experienced how important it is for a woman to be on the electoral roll. When women take
grab such opportunities without considering the geographical boundaries or the other aspects. I feel the voters do welcome women. It's not that women are not welcomed by the voters. The only thing, women need to come forward. Women need to come forward and grab the opportunity and prove themselves. हांव एक कितें तरी शेअर करूंक सोदतां राधिकाबाई, की अश्मा आनी शिवलान जे सारकें म्हटलें की बायलांनी फुडें येवपाक जाय, पूण जेन्ना बायलां फुडें येतात तेन्ना समाजान तांकां रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. म्हाजो एक थोडको एक एक्सपिरियन्स, जेन्ना एक बायल मनीस दादल्या वांगडा फुडें रावन काम करता तेन्ना त्या बायलेक चीप म्हणटात समाज. ते चीप म्हणचे सांडून ती बायलेक वालोर दिवपा जाय की इतल्या दादल्या मदीं ती एक बायल उबी रावन काम करता. हे अग्री गोवान आसपाक जाय. जेन्ना एक बायल फुडें सरता आनी जेन्ना ती कितें करपाक फुडें सरता आनी तिजो खंय तरी स्थान जाता तेन्ना त्या बायलेक खंय तरी कट करचे सांडून तेका बॅक स्टेप करचे सांडून तेका वयर काडपाक जाय. तिजें नांव करा, कित्याक माझ्या सारकेल्या मनशाक माझ्या पेरंट्सान खूप आधार दिला, सपोर्ट दिला, पूण खंय तरी जेन्ना हांव वयर सरताले तेन्ना खंय तरी पॉलिटिकल पार्टी आसूं, जेन्ना हांव अगेन्स्ट मिनिस्टराच्या गेले, खूप अशें कितें तरी जालें जेन्ना आय वॉज बॅकस्टेप, आय वॉज कॉल्ड चीप. वाय? बिकॉज आय हॅड गट्स टू स्टँड विथ मेन्स अँड वर्क फॉर द पार्टी, वर्क फॉर पीपल. आय डिडंट केअर दॅट म्हाज्या वांगडा जो रावता तो दादलो, म्हाज्या वांगडा जो काम करता तो दादलो. सो समाजान इतलेच की जेन्ना बायल काम करता तेन्ना तिका आदार दिया, तिका रिस्पेक्ट करा. नो वुमन इज चीप. पीपल आर वर्किंग फॉर पार्टी. म्हाका उमेद आसा म्हणून हांव पॉलिटिशियन म्हणून काम करता, म्हाका इच्छा आसा, म्हाका चीप म्हणनाका आणि दुसऱ्यांक चीप म्हणनाका. एवरीवन हॅज कॅपॅसिटी टू डू समथिंग. नो वन इज चीप. My parents have supported me. Everyone's parents are supporting. If parents can support, if my parents have freedom to consider me and my brother equal, then why not people? Consider equal. We have full freedom to be politician. We have full freedom to work for people. Please, इतले करपाचे. दिस इज माय एक्सपिरियन्स. अदरवायज हांवें जेन्ना म्हजो इंट्रोडक्शन दितलो तेन्ना आदले नगराध्यक्ष, उपनगराध्यक्ष न्हू जावन प्रेझेंट नगराध्यक्ष बी आसूंक शकताले हांव. इट इज बिकॉज आय वॉज ग्रोईंग, आय वॉज बॅक स्टेप अँड आय वॉज कॉल्ड चीप. ते रिमाबाईन आपले भावूक जावन आपले मत हांगा व्यक्त केल्ले आसा आनी खुबश्या बायलांक असो घुसमटमार जाता आसतलो, हांव ना म्हणिना. खुबश्या बायलांक असो घुसमटमार जाता. कारण हांव 100% रिमाबाई, हांव 100% तुजे बरोबर एग्री करता. कारण हांवूय बी राजकारणांत आसा, हांवें राजकारण पळयलां. हांव सांखळे रावता. सांखळे हांवें खूब राजकारण पळयलां. हांवें नगरपालिकेंतूय राजकारण पळयल्लें आसा, आमच्या मतदारसंघातूय हांवें राजकारण पळयल्लें आसा. आनी मेन म्हणल्यार कितें आसा की आमचो सांखळे मतदारसंघ जो आसा तो मुख्यमंत्र्याचो मतदारसंघ आशिल्ल्या कारणान हांगा राजकारण खूब हाय लेवलाचेर वता. खूब सामकें म्हणजे अति महत्व हांगा राजकारणाक दिल्लें आसा. सो हांव सक्रीय राजकारणांत आशिल्ल्या कारणान म्हाका खबर आसा राजकारणांत बायलांक कशा पद्दतीची मानहानी करता. तेदे वेळार बायलांच्या फाटल्यान तांच्या घरच्यांनी रावप खूब इम्पॉर्टंट आसा. तिच्या घोवान, तिच्या घरच्यांनी तिका आदार दिवप खूब गरजेचें आसा. आनी रिमाबाई इज क्वायट फॉर्च्युनेट की तिका असो आदार तिच्या घरांतल्यान मेळ्ळा. तसो विश्वास प्रत्येक घोवान, प्रत्येक घरच्यांनी आपल्या सक्रीय राजकारणांत जर आपल्या घरांतली बायल आसा जाल्यार 100% विश्वास तिचेर दवरप खूब गरजेचें आसा. आनी आज ही चर्चा खूब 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 कितें कितें सांगून गेली. प्रत्येक जे आमचे आयकुपी हांगा आसात तांकां खूब म्हायती मेळ्ळी. प्रत्येक बायलेचे वेगवेगळ्या मळार काम करपी बायलांचे मत आमकां कळ्ळें. आनी वेळ तसो खूब गेल्लो आसा. एका वराची चर्चा आज हांगा 1.5 वर चलिल्ली आसा. आनी बरेंच हांगा आमकां आमचे नॉलेज, आमची जी गिन्यान आसा तें गिन्याना भितर हांगा भर पडिल्ली आसा. हांव आमची जी तिनूय वांटेकार बायलां आसात आज हांगा, एडवोकेट अश्मा, सय्यद
बाय रिमा सोनुल्लेकार आनी एडवोकेट सियोला वाज. तुमकां तिगायकूय हांव खूब खूब परबीं दिता, कारण तुमी उक्त्या मनान आपलें मत व्यक्त केल्लें आसा. कोणाकूच भिये नासतना तुमी आपले विचार हांगा मांडिल्ले आसा. उक्ती माची हांगा ही जाल्ली आसा. तुमकां तिगायकूय हांव परबीं भेटयता. म्हाका तुमचे कडेन संवाद सादपाची संद मेळ्ळी, तुमचे कडल्यान तुमची मतां जाणून घेवपाची संद मेळ्ळी, कारण आमी चारूय जाणां चार कडेन बशिल्लीं आसा. हांव वेगळ्या जाग्यार आसा, बाय अश्मा वेगळ्या जाग्यार आसा, बाय रिमा वेगळ्या जाग्यार आसा, बाय सियोला वेगळ्या जाग्यार आसा. आमकां कोंकणी भाशा मंडळाच्या माचयेर हांगा एकठांय हाडलें. अन्वेशान, प्रितीन, कोंकणी भाशा मंडळान आमकां हांगा एकठांय हाडलें आनी एकामेकाचे विचार आयकुपाची संद दिली. ताका लागून हांव कोंकणी भाशा मंडळाचे खूब खूब उपकारी आसा. फुडलीं सुत्रां हांव बाय प्रिती कडेन सोंपयतां. देव बरें करूं राधिकाताई. तूं जा गो जागे, चल गो फुडें, भंय गो कोणाचें. म्हाका दिसता आमकां मंडळा वतीन म्हाका दिसता की आमकां प्रत्येक जाणाचो अभिमान आसा. आनी जावं म्हाका दिसता बायल मनशां जेन्ना राजकारण ह्या क्षेत्रान मुखार सरतली तेन्नाच खंय तरी आमी समाजान एक समानतायेचें वातावरण निर्माण करूंक पावतली. आनी आयज अंतरराष्ट्रीय चली दिसाच्या निमतान हें चर्चासत्र आमी घडोवन हाडिल्लें आनी सुंदर अशें रितीन सगळ्यांनी आपले विचार मांडिल्ले आसा. ताका लागून मंडळा वतीन हांव आस्माबाईचे, बाय सियोला आनी बाय रिमाचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांगनशें दिसता की हें चर्चासत्र सगळ्यांकूच खूब म्हायतीगार आशिल्लें अशें चर्चासत्र जालें. चित्रंगीचो एक खाशेलो ब्लॉग आसा. जर कोणी तरी साहित्यकार आसा जावं कवी आसा, जर ताका बरोवपाची आवड आसा जाल्यार ताणें मुजरत आमकां चित्रंगीच्या ईमेल आयडीर तो धाडचो. सगळ्यांक हांव मंडळा वतीन देव बरें करूं म्हणटा. आमी तो मेरेन ही कार्यावळ हांगाच सोंपता आनी तो मेरेन कोरोनाचो आमी सुरक्षीत रावया, कोरोनाचो संसर्ग टाळुया. देव बरें करूं. देव बरें.